फाल्यां 24 एप्रिलाक म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचो वाडदिवस जावन आसा. हो तांचो 53वा वाडदिवस. आनीक डॉक्टर प्रमोद सावंत हे फाटल्या 7 वर्सां सुमार हे गोंयचे मुख्यमंत्री म्हणून काम करतात. ही जबाबदारी सांबाळटा आसतना हांवें लागींच्यान पळयलां की डॉक्टर प्रमोद सावंत हे सारके एक डिवोटेड पर्सन फॉर द कॉज ऑफ डेव्हलपमेंट ऑफ गोवा. आनीक हो साबार डेव्हलपमेंट गोंयचो जावचो म्हणून विंगड भागांतल्यान आनी त्या बरोबरच तळागाळांतल्या लोकां कडेन हो विकास पावचो, प्रगती पावची. आनी म्हणून हांव अशें म्हणन की प्रिंसिपल्स तत्वां घेवन फॉर एग्जाम्पल स्वयंपूर्ण गोंय जावपाक जाय. जशें आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी म्हणटात की आत्मनिर्भर भारत, तर त्याच पद्दतीन तांणी ही आपली स्वताची एक घोशणा घेतल्या की स्वयंपूर्ण गोंय जावचें. आनी ही घोशणा अशी की बारीक मनशाक सुद्दां अपील जावपा सारकी आनी बारीक मनीस सुद्दां जागृत जावन त्या पद्दतीन आनी त्या नजरेन काम करपाक उद्युक्त जावपाचो. तशे पद्दतीन तांणी हे घेवन जवळ जवळ 200 सुमार मित्र जे आसा, सहकार मित्र जे आहा पळय, हे सहकार मित्र तांणी अपॉयंट केल्ले आसात, जे दर शेनवाराक किंवा केन्ना केन्ना एखाद्या आयताराक सुद्दां पंचायती वतात, पूण चड करून शेनवारा वतात आनी थंय लोकांची ज्यो कितें अडचणी आसात त्यो अडचणी निस्तारपाचें काम करतात. हांव आयच्या दिसाच्या निमित्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ज्या भरीबार पद्दतीन ह्या गोंयचो उदरगतीचो भरीबार घेतिल्लो आसा तांकां बरें आयुश्य आरोग्य लाभचें. आनीक अशीच ही घोडदौड जी आसा पळय, विकासाची घोडदौड तांच्या माध्यमांतल्यान आनीक तांचे बरोबर आशिल्ले तांचे सगळे 11 सवंगडी म्हणजे मंत्री आनी बाकीचे आमदारी बीन हे सगळ्यांचे 40 लोकांच्या एकवटान तांणी हें कार्य जें आसा पळय न्ही तें मुखार व्हरचें. आनीक तातूंत भितर आमचे कडल्यान जर कितें हातभार लागपाक शकता ती गोंयची उदरगत करपा संबंदी, ते उदकाच्या मळार आसूं, सहकार मळार आसूं किंवा इतर काही बाबतींत आसूं, तर ही सगळी सहकाराची भावना जी आसा ती घेवन मुखार वचपा संबंदी डॉक्टर प्रमोद सावंताक बरें आयुश्य, बरें आरोग्य आनी बरी ताक म्हणजे विचारांचें बळगें बरें जाय आनी तें मेळटलें अशें आशा बाळगितां. आनीक म्हजी ल्हानशी उतरां सोंपयता आसतना परत एकदां सुजलम सुफलम गोवा, सुजलम सुफलम भारताचो एक भाग जावचो आनी ते जावपा संबंदी तांचें योगदान जें आसा पळय तें अशेंच मुखार निरंतर चालू उरचें अशे प्रकारचे अपेक्षा बाळगितां. आनीक परत एकदां तांकां आयच्या वाडदिवसाच्या निमित्यान शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं.